बायणा वास्को रवींद्र भवनात पंचनाट्य रंग महोत्सव जातलो। 19 नोव्हेंबर ते 23 नोव्हेंबर मजगती हो महोत्सव चालू उरतलो। पळयात पत्रकार परिशदेन दिल्ली पुराय माहिती। कितें आसा ही आमची संस्कृती, गोयची संस्कृती आमी लोकां फुडें हाडूंक सोदता। नाट्य क्षेत्र हे जवळ जवळ हे जाल्लेले आसले, दोलायमान जाल्लेले आसलेले आनी आयज आमकां हळू दिसता की प्रेक्षक सुद्दां थिएटरात येवपाक सुरवात जाल्या। पयलीं हेजिटेट जाय आसलेले आमी की अरे प्रेक्षक मेळटलो की ना, पण आयज ही 5 नाटकां पळोवपा खातीर ही एक मेजवानी मेळ्ळा तांकां, जेवण बरें मेळ्ळां की आयज बरे बरे कलाकार जे हैसर येतात गोंयचे ते आपली कला दाखोवपाक मेळटा आनी आमच्या सड्यावयल्या किंवा मुरगांवच्या प्रेक्षकांक हे बरें मेळ्ळां की इतले नाट्य संस्थांचे निरनिराळ्या क्षेत्रांतले लोक येवन हैसर परफॉर्म करतले आनी नाटक पळोवपाक मेळटले। आनी हे आमी आमच्या उपक्रमा अंतर्गत घेतलेलो आहा की प्रत्येक म्हयन्याक आमी नाटक घेतात, प्रत्येक म्हयन्याक म्हणजे खंय अशें खंड पडना आनी त्या भायर एकांकिका सुद्दां आमी घेतात। उत्सव हो जावपाचो आसा आनी खूब उमेद जाता आनी बरें दिसता की आमचे सगळे जे दिग्दर्शक, लेखक आनी निर्माते जे आसा सगळे गोंयकार आसा, आमचे मुरगांवचे आसात। सो म्हाका दिसता आमी एक रवींद्र भवन एक पावल फुडें घेतलेलें आसा की कला आनी संस्कृती ही आमची कशी आमी जतन करची आनी रवींद्र भवन हे एकच माध्यम अशें आसा की जेणे करून आमी सगळ्यांक एक व्यासपीठ निर्माण करून दिल्लें आसा। म्हाका दिसता जेणे करून हो असो कार्यक्रम सुरू करतकीर म्हाका दिसता खूब अश्यो संस्था आमच्या मुरगांवान जे आसात नाट्य संस्था ते फुडें येतल्यो आनी आपले आमी ऑलरेडी एकांक दर्शनम आनी एक नाट्य आमचो आविष्कार एक चालू केल्लो आसा। त्याच माध्यमातून आमी तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता प्रेसाक की जे कोणी नाट्य संस्था आसात तेणी फुडें येवचें आनी आमचे कडून अशे कार्यक्रम तुमी आयोजन करून घेवचे। रवींद्र भवन बायणा आयोजित पंचनाट्य रंग महोत्सव 2024 हो महोत्सव आमी 19 नोव्हेंबर ते 23 तारखेपर्यंत आमी आयोजित करता। आमी गोंयचे जे कलाकार आसा, गोंयचे दिग्दर्शक आसा, लेखक आसा तांकां एक प्रोत्साहन दिवपा खातीर हो आयोजन केल्लें आसा। तेतून पयलें पुष्प आमचें म्हणजे संत कानोपात्रा हे नाटक आमी 19 तारखे ह्याच रंगभवनात म्हणजे स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियम करता। तेतून ते आसात लेखक ना.वी. जोशी आणि दिग्दर्शक डॉक्टर प्रदीप बोरकर हे आमचे वास्कोचे डॉक्टर आसात, तेंच्यांनी ते दिग्दर्शन केल्लें आसा। 20 तारखेक आमचे सड्यावयले भाव आसा कला संगम हेडलँड सडा हेंचें नाटक आसा पांडगो एलो रे बा एलो मालवणी नाटक आसा। लेखक मयेकर बाब आसा आनी दिग्दर्शक गुरुदास नाईक हे परत एकदा हे दिग्दर्शक आमचे वास्कोचेच आसात। आणि त्याच्या नंतर 21 तारखेक जय शिवराय साई पूर्व आर्ट्स करमळी यांचे नाटक आसात। विठ्ठल परवडकर हे लेखक आसात आनी दिग्दर्शक हनुमंत अजगांवकर परत एकदा गोंयचे दिग्दर्शक। तशेंच शुक्राराक 22 तारखेक बाबू हे कॉमेडी कोंकणी नाटक आसा, त्याचे दिग्दर्शक दक्षा शिरोडकर आसा। आणि मागीर शनिवाराक शेवटचे नाटक नटसम्राट हे साई पूर्व आर्ट्स करमळीचे आसा, हेचे दिग्दर्शक भालचंद्र उसगांवकर आसा। रवींद्र भवन बायणा आमच्या ह्या संबंध टीमी बरोबर स्टाफा बरोबर आमच्या मुरगांव तालुक्यातल्या आणि गोंयच्या प्रेक्षकांक एकापेक्षा एक कार्यक्रम दिवप हे आमचो मेन उद्देश आसा। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।